नमस्कार. आमचे लोकशायेंत मतदान करतल्याक शिकप आसूंकूच जाय अशें कांय ना. तेच भशेन वेंचणुकेक जो उबो रावता ताकाय बी कसलेंच शिकप आसूंकूच जाय असो नेम ना. ताका लागून शिकिल्लो वा शिकूंक नाशिल्लो, केन्नाच शाळेंत वचूंक नाशिल्लो, कसलेंच शिकप नाशिल्लो वेंचून येता तो दादलो वा बायल मनीस आमदार जावंक शकता, मंत्री जावंक शकता, मुख्यमंत्री जावंक शकता, प्रधानमंत्री जावंक शकता. शिकप आसूं वा नासूं, पूण जो लोकांचो प्रतिनिधी म्हणून वेंचून येता आनी लोकां खातीर वावुरतलो अशें उतर दिवन तो वेंचून येता, ताज्या आंगांत एक नमळाय आसूंक जाय, मनीसपण आसूंक जाय, सभ्यताय आसूंक जाय आनी लोकां कडेन वागपाची सिविलायज्ड रीत आसूंक जाय. खूब जाणां कडेन ती नासता. तांचो पिंड राजेशाहीचो आसता. पूण तांकां आपूण लोकशायेंत वावुरता हें कळना आनी देखून आपूण म्हणटा तें फायनल, आपूण बॉस सगळ्यांचो, अशे तरेचे वृत्तीन वावुरतात आनी थंय सगळी लोकशाय, सरकारी यंत्रणा हांची लज वता. हाज्या आदीं असल्यो देखी घडूंक ना अशें न्हय, पूण सामकी ताजी देख म्हळ्यार 7 जून दिसा गोवा मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटलांत जी घडणूक जाली ती. घडणूक कितें जाली? भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हे लोकां मुखार, कॅमेरा मुखार एका ज्येश्ठ डॉक्टराचेर तापले. गेट आउट, गो होम, शट अप असलीं उतरां वापरून ते तापले आनी निमाणे कडेन डिनाक आदेश दिलो की त्या डॉक्टराक सस्पेंड करचो म्हणून. घडिल्लें अशें की हो ज्येश्ठ डॉक्टर, चीफ मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर कुट्टीकर, एमर्जन्सी डिपार्टमेंटांत आशिल्ले. ताका दुसरें एक नांव आसा, कॅज्युअल्टी डिपार्टमेंट. आनी थंय एक पेशंट आयली की आपल्याक अमूक इंजेक्शनां घे म्हणून सांगल्यात, तातूंतलें एक इंजेक्शन आज करपाचें तें कर म्हणून. तर डॉक्टर कुट्टीकरांनी तांकां सांगलें की पळय, हो एमर्जन्सी डिपार्टमेंट, कॅज्युअल्टी डिपार्टमेंट हांगा असलीं कामां करनात. तूं पब्लीक हेल्थ ऑफिसांत वच आनी तें करून घे म्हणून. घे. हाजेर कोणें तरी विश्वजीत राणे हांकां फोन मारलो आनी त्या फोनाचेर विश्वजीत राणे सामकें अर्जंट एक कितें तरी काम आशिल्ले भशेन गोवा मेडिकल कॉलेजाच्या हॉस्पिटलांत आयले आनी येवन तांणी हें असभ्यतायेचें वर्तन केलें. हें अशें करपाची गरज आशिल्ली. हाका दुसरो मार्ग नाशिल्लो, बरो सभ्य मार्ग नाशिल्लो. जें चित्र लोकांच्या दोळे मुखार आज आसा, कारण तें व्हिडियोंतल्यान लोकांनी पळयलां आनी खबरापत्रांनी फटेय पळयल्यात. तें चित्र पळयल्यार अशें दिसता की एका मुळावे शाळेंत मास्तर कदेलार बसला, मुखार मेज आसा आनी मेजाचे पेल्यान एक भुरगो विद्यार्थी उबो आसा.
त्या विद्यार्थ्यान कितेंय तरी बरी मोठी मस्ती केल्या आनी म्हणून हो मास्तर ताका तापयता. गेट आउट म्हणटा, गो होम म्हणटा, शटअप म्हणटा. आनी तो भुरगो कितें जें सांगूंक सोदता तें आयकून घेवपाचेंय पासियेंस दाखयना. हें चित्र 7 जुनाक घडिल्ले घडणुकेचें. कदेलार बसला मंत्री राणे, मुखार मेज आसा आनी मेजाचे पेल्यान उबे आसात डॉक्टर कुट्टीकार. आनी मंत्री राणे तांचेर तापतात. कोणे एका खबरापत्रान उजरायलो म्हणटा तो शब्द वापरला. ताका बाबड्याक उजरायलो केन्ना म्हणटात तें खबर ना. हें उजरावप न्ही, हें जबाबदारपणान तापोवप. जो चूक करता, जो गुन्यांव करता ताका उजरायलो म्हणूं येता. जाणें चूक वा गुन्यांव करूंक ना वा केलां म्हणपाचें खंयच दिसून येवंक ना ताका उजरायलो म्हणनात. आसूं, तें कुशीन दवरया. मंत्री राणे डॉक्टर कितें सांगूंक सोदता तें पसून आयकून घेवपाचें पासियेंस दाखयनात. ताका मदींच आडायतात. आनी जणू काय ताणें आपली बाजू मांडचीच न्हय, आपुणूच कितें सांगता तें फायनल, वो आपणें कितें आयकलां तेंच खरें अशें धरून वागतात. ही वागणूक सभ्य मनशाची न्हय, मंत्र्याची तर न्हयच न्हय आनी लोकप्रतिनिधीची तर केन्नाच न्हय. गोवा मेडिकल कॉलेज आनी हॉस्पिटल ही दोनूय सरकाराची. डॉक्टर कुट्टीकार सरकाराचे सेवेंत आसात, पूण ते विश्वजीत राणे हांचे सेवेंत नात. हें एक लक्षांत धरपा सारकी गजाल. आनी दुसरी, गोवा मेडिकल कॉलेज आनी हॉस्पिटल म्हळ्यार 70ंतलो मोकासो न्हय. हांगा लोकांनी जर डॉक्टरां विशीं मानान वागूंक जाय जाल्यार सरकारान पयलीं तांकां मानान वागोवंक जाय. हें विश्वजीत राणे हांकां कळना. कारण तांचो पिंड सरंजामशायेंतलो. वो घडये राजेशायेंतलो. राण्यांनी खंय राज्य केलें म्हणून केन्ना आयकूंक ना, म्हणून हांव सरंजामशायेंतलोच म्हणटा. पूण पिंड तसो. हाडलो कोणाकय एक आरोप दवरून मुखार, दिली ख्यास्त केलें मेकळें. ही आयचे काळांतल्या सभ्यतायेंतली रीत न्हय. ही सत्तेची मस्ती. आनी जी विश्वजीत राणे हांणी स्वता सभे माजार मांडली, ताचो शो केलो आनी तो लोकांक दाखयलो. कोण लजेक पडलो? डॉक्टर कुट्टीकार न्हय. लजेक पडलो तो विश्वजीत राणे. आनी म्हणून मागीर तांकां जरी माफी मागली ना तरी आपलें चुकलें उलयतना उलोवपाची रीत हें इतलें तरी जाणवलें. पूण तितलें जाणोवन उपेग ना. हाचे परस चड शाणेपण तांचे पर्यंत येवपाची गरज आसा. सभ्य रितीन वागतलो जाल्यार एक सादो मार्ग मंत्री राणे हांचे मुखार आशिल्लो. तुमचे कडेन एक कागाळ आयली एका डॉक्टरा विशीं. बरें आसा, ताची दखल घेवचीच. तो डॉक्टर ज्येश्ठ डॉक्टर. लोकां हुजीर कॅमेरा मुखार ताका तापोवचें सोडून तांणी ताका डिनाच्या चेंबरांत आपोवं येतालो.
आनी आपयतकच बस म्हणूंक जाय आशिल्लो. मास्तरा मुखार राविल्ल्या विद्यार्थी भुरग्या भशेन उबो दवरूंक जायनाशिल्लो. ताकाय एक डिग्निटी आसा, मान आसा, अधिकार आसा. बस म्हणूंक जाय आशिल्लो. आपणें कितें कागाळ आयकल्या ती ताका सांगूंक जाय आशिल्ली आनी मागीर ताजें म्हणणें कितें आसा तें आयकूंक जाय आशिल्लें. आनी आयकून मागीर तुजे अधिकारान जें कितें करूंक जाता तें तुज्यान करूं येता. पूण असलें कांयच करनासतना तो एक मार्गावेलो शो जाल्ले भशेन तूं डॉक्टराक तापयता आनीक सस्पेन्शनाचो रोखडोच आदेश दिनान काडचो अशें म्हणटा. कसली रीत? सस्पेन्शन केन्ना करतात? जेन्ना कितेंय मोठो गुन्यांव घडला, ताजो तपास करपाचो आसा, ताजी चवकशी करपाची आसा आनी त्या चवकशेच्या मार्गांत हो जो अधिकारी जाका गुन्यांवकार असो मानला तो इंटरफियर करीत, तो कोणाकय इन्फ्लुएन्स करीत अशें घडचें न्हय म्हणून हें सस्पेन्शन आसता. हांगा गुन्यांव घडला, हांगा कोणें कोणाक गाळी मारल्यात, हांगा कोणें कोणाचेर हात उखल्ला, हांगा भ्रश्टाचार जाला, हांगा कोणें कोणाक तापयला, ना. फक्त सांगलां अमूक कर म्हणून पेशंटाक. आतां गोवा मेडिकल कॉलेजाच्या हॉस्पिटलांत ह्या एमर्जन्सी डिपार्टमेंटांत कितें करचें आनी कितें करचें न्हय हाजे विशीं कितेंय नेम आसात जाल्यार म्हाका खबर ना. नेम आसात आनी तो नेम मोडला जाल्यार एक डॉक्टराचें चुकलें अशें म्हणूं येता. पूण जर नेम ना आनी ताजें काम हें थंय एमर्जन्सी पेशंटांक ट्रीट करपाचें जाल्यार ताजेर दोश कसो येता? पूण हो विशय कितेंय आसूं, नेमा प्रमाणें डॉक्टर चुकला काय विश्वजीत राणे चुकला हें थारावं येता. फाटली प्रथाय आसूं येता. हो जो डिपार्टमेंट आसा त्या डिपार्टमेंटाचें काम कितें, ताणें कितें काम करचें हे विशीं एक कन्वेन्शन आसतलेंच. थंय डॉक्टराचें कितेंय चुकलां काय कितें आनी खिणभर अशें धरुया की चुकलां आर्ग्युमेंटा खातीर. विश्वजीत राणेचो आर्ग्युमेंट आसतलो की डॉक्टराचें चुकलां म्हणून. खरें फोट कितेंय आसूं आमी खिणभर धरुया ताजोच आर्ग्युमेंट की चुकलां. पूण चुकलां जाल्यार त्या संबंदान वागपाची ही रीत. तो कोण वाटेवेलो मनीस बेबदो तापोवपाक हाडून तुमकां जर दुसऱ्याक मान दिवंक कळना जाल्यार तुमकां मान कोण दितलो? मान हो दुसऱ्याक दिलो जाल्यार तुका मेळटा. म्हणटकच हांगा हांणी विश्वजीत राणेन आपलो मान वगडायला. जें बरे भशेन करूं येतालें, सभ्य रितीन करूं येतालें, ज्येश्ठ डॉक्टराचो मान राखून करूं येतालें, तें करनासतना हो टीव्ही चॅनलां खातीर आनीक व्हिडियो खातीर कित्याक शो केलो? आपूण कडकपणान वागता आनी रोखडोच निर्णय घेता हाचें प्रदर्शन मांडपाक ही सभ्यताय न्हय आनी ह्या सभ्यतायेची वागणूकय न्हय. आतां आयकूंक येता की मुख्यमंत्री डॉक्टर सावंत हांणी तो सस्पेन्शना विशींचो आदेश आडायलो म्हणपाची. कोणाक लज जाली? पयलीं लज जाल्लीच लोकां कडल्यान विश्वजीत राणे, आतां ही खुद्द मुख्यमंत्र्या कडल्यान जाल्या. म्हणजे हाजो अर्थ असो जालो की तो आदेश दितना
विश्वजीत राणे चुकलो. डॉक्टर सरकारी सेवेंत आसा, तुजे नोकरेंत ना. ताका तापोवपाचो तुका अधिकार ना. ताका वायट उतरां दिवपाचो तुका अधिकार ना. ताजो अपमान करपाचो तुका अधिकार ना. कायद्या प्रमाणे आनी नेमा प्रमाणे कितें करूंक जाय तें तूं अवश्य कर. पूण वागपाची म्हणून एक रीत आसता, ती रीत पाळूंक जाय. तो कोणूय आसूं, आमदार आसूं, मंत्री आसूं, मुख्यमंत्री आसूं, प्रधानमंत्री आसूं, रीत पाळूंक जाय सभ्यतायेची. ना जाल्यार आमच्या लोकशायेक कांय अर्थ ना. आनी लोकशाय हो अधिकार जण्याकलाचो मानता म्हणून कायदे आनी नेम केल्यात न्ही. तुका जाय तशें ठरोवपाक न्हय. कायदे प्रमाणे चूक जाल्यार ती चूक. नेम मोडला जाल्यार ती चूक. पूण तशें कांय जर घडूंक ना जाल्यार फकत तुका शो करूंक जाय आपूण कडकपणान वागपी मंत्री म्हणून. त्या शोचे खातीर असलीं नाटकां करप ही सभ्यताय न्हय. आतां विश्वजीत राणे आपले मतदारसंघांत कशे वागतात जायत हाची एक कल्पना करूं येता. जर एका ज्येश्ठ डॉक्टरा कडेन ते अशे रितीन वागतात, तांच्या मतदारसंघांतल्या वा सत्तरींतल्या बारीक लोकां कडेन ते कशे वागतात जायत. अशेंच करतात. गेट आउट आनी शट अप. ही लोकशायेंतली रीत न्हय. आनी ही लोकांच्या मतांनी वेंचून आयिल्ल्या प्रतिनिधीची रीत न्हय. हें लोकशायेचे विरुद्ध. पूण विश्वजीत राणे हांचो हो स्वभाव हें पयले फावटी घडलां अशें न्हय. हाचे पयलीं वेगळे तरेच्यो कांय घडणुको घडल्यात आनी हो तांचो स्वभाव जो लोकशायेंत बसना वा सभ्यतायेंत बसना, सिविलायझेशनांत बसना, तो दिसून आयला. एक देख IIT सत्तरींत घालपाची संबंदान. विश्वजीत राणेची भाशा कशी, तुमी जाय तें करात, हांव म्हाका जाय तें करून घेतलोच. ही लोकशायेंतली भाशा न्हय. ही हिटलराची भाशा. आनी हिटलराक आयच्या संवसारांत सुवात ना. म्हणटकच ही हिटलरी भाशा लोकशायेंत वापरप वो ते प्रमाणे चलप हाजे वयल्यान मनीस लोकशायेंत वावुरपाक लायक ना अशें थारता. कारण लायक प्रतिनिधी लोकांचो सभ्य रितीन लोकां कडेन वागता. कित्याक ताजो प्रतिनिधी म्हणून तो हांगा बसता. ताजे मतांचेर तो वेंचून आयला. म्हणटच जर तो थंय पडमूड जाता, त्या लोकां कडेन अनग्रेटफूल जाता, जाणी ताका वेंचून दिलो आनी मतां दिलीं तांचे कडेन, जाल्यार तो मनीस सभ्य न्हय. तो मनीस प्रामाणीक न्हय. तो मनीस पडमूड, अनग्रेटफूल. आनी हें मंत्री राणे हांणी कितलेशाच फावटी दाखयलां. हे घडणुकेचेर इंडियन मेडिकल असोसिएशनच्या गोवा विभागान प्रतिक्रिया दिल्या आनी बरी कडक प्रतिक्रिया दिल्या. ते प्रतिक्रियेंत तांणी जीं उतरां वापरल्यां तीं योग्य आसात. म्हजे नदरेन आनीकय कडक उतरां वापरूं येतालीं. पूण जी चूक असभ्यतायेची विश्वजीत राणे हांणी केली ती इंडियन मेडिकल असोसिएशनाच्या गोवा विभागान करूंक ना. तांणी सभ्यतायेन पूण कडक उतरां वापरल्यात आनी ती खूब गंभीरतायेन विश्वजीत राणे हांणी लक्षांत घेवपाची गरज आसा. डॉक्टर देविया राणे इंडियन मेडिकल असोसिएशनाची वांगडी आसात काय ना म्हाका खबर ना. पूण जर ती वांगडी आसत जाल्यार ताजो असोय अर्थ जाता
की तांणी बी विश्वजीत राणे हांकां तापयल्यात. तांचें चुकलां अशें सांगलां. कारण ते इंडियन मेडिकल असोसिएशनच्या गोवा विभागाचें धोरण. म्हणटकच ही अब्रू कोणें कोणाची काडली? राणे हांणी स्वता आपलीच अब्रू काडून घेतली. आनी आतां ते माफी मागनात स्पश्ट शब्दांनी. पूण आपले उलोवपाची रीत चुकली, आपली उतरां चुकलीं हें मान्य करतात. विश्वजीत राणे कालूच मंत्री जाल्यात. कितलीं वर्सां मंत्रीपदाचेर आसात. पक्ष बदलल्यात. आनी अजून तुमकां कसलीं उतरां ज्येश्ठ अधिकाऱ्यां कडेन किंवा डॉक्टरां कडेन वापरचीं तीं कळना. कालूच आमदार जाल्लो आनी रोखडोच मंत्री जालो अशें कांय घडूंक ना राणेंच्या संबंदान. म्हणटकच अनुभव पदराक आसतना सभ्य लोक कशे वागतात हें दोळे मुखार दिसता आसतना तुमी असभ्यतायेन वागपाचे हो हट्ट कित्याक? तातूंतल्यान कांय साध्य जावपाचें ना. ह्या हट्टाक लागून किंवा केल्ले शोक लागून लोक तांकां उखलून धरतलो किंवा वा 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 बरें केलें म्हणून फाटीर शाबासकी दितलो अशें घडचें ना. सगळे आज गोंयभर शी शी थू थू करतात. आनी हें मंत्री राणे हांणी आपोवन हाडलां. हें आपशींच एक्सिडेंटली घडूंक ना. हें तांणी आपोवन हाडलां, मागून घेतलां. कित्याक कित्याक असलीं पिशेपणां? पूण घडये राणे हांचो तो स्वभाव. आनीक आमचे मदीं म्हणटात तशें स्वभावाक वखद नासता. म्हणजे ह्या स्वभावाक घडये वखद ना. पूण अशें आसलें तरी जर मंत्री राणे सभ्यतायेन वागपाचो प्रयत्न करूंक सोदतात तशी तांकां इच्छा आसा जाल्यार अजून तांणी डॉक्टर कुट्टीकार हांची माफी मागून ती सुरवात करची. कारण राणे हांणी तांचो अपमान केला. आनी खंयच्याच मंत्र्याक, खंयच्याच सरकारी सेवेंत आशिल्ल्या मनशाचो पिवन धरून डायरेक्टरा मेरेन कोणाचोच अपमान करपाचो अधिकार ना. तो 70ंतले मोकाशांत काम करपी मानाय न्हय. हें राणे हांणी लक्षांत धरपाची गरज आसा. तुमी माफी मागली ना म्हणून हो प्रश्न सुटलो अशें जायना. हाचेय परिणाम जातले. तुमचे ह्या वागणुकेंतल्यान समाजांतले कांय मस्ते लोक डॉक्टरां कडेन तेच भाशेन वागूंक लागतले. म्हणटकच तुमी जर आपल्या डॉक्टरांचो मान राखलो ना जाल्यार मागीर तसले अनसोशल एलिमेंट खंयचो मान राखतले? काय कोणाक तरी खूश करपाचो हो प्रयत्न. करात गा खूश, दियात कितें जाय तें तांकां. पूण ताजे खातीर दुसऱ्याचो कोणाचो अपमान करूंक जाय म्हणून ना न्ही. ते खातीर विश्वजीत राणे हांणी ही देख घेवची. आपलें कितलें चुकलां तें गंभीरतायेन विचार करून पळोवचें आनी जमलें जाल्यार सुदारपाचो प्रयत्न करचो, सभ्य जावपाचो प्रयत्न करचो, सिविलायज्ड पद्दतीन वागपाचो प्रयत्न करचो. आज हांगाच थांबता. तुमकां हें मानवलें, पटलें जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें आनी सबस्क्रायबूय करचें. सगळ्यांचें बरें जावं.